जायना म्हणून आयकपाक येता काय जायत ना काणकोणाक रिजर्वेशन जे आसा न्ही ती ट्रायबल पॉप्युलेशन 25 ते 26% आसा 26% आसतना काणकोणाक जावंकूच शकना लक्षांत येयलें की हांगा जे कांय लोक बेश्टेच विशय उखडून काडपाचो प्रयत्न करता आनी ताचे खापर म्हाजेर फोडपाचो प्रयत्न चल्लेलो आसा आनी जातीचें राजकारण करपाचो प्रयत्न करतात कळ्ळें ग्रावंड रियलिटी अशी समजा विचार करप की गावडा वेळीपानी कुणबी हो मूळ गोंयचो भुमिपुत्र ह्या भुमिपुत्र आसून सुद्दां तो डिप्रायव उरला हें आमी मानता आनी तातूंतल्यान म्हजे सारको किंवा गणेश आमचो सभापती गणेश गांवकर आसतलो गोविंद आसतलो बाकी प्रकाश योग आसतलो हे राजकीय सामाजीक क्षेत्रांतले नेतृत्व फुडें आयिल्ले लोक ह्या कम्युनिटीची व्यथा कथा आमकां बरी खबर आसना रे म्हणजे तांकां मेन प्रवाहां हाडपा खातीर सरकार पार्टी केंद्र सरकार ज्या तरेचे प्रयत्न करता हे जगजाहीर आसा न्ही रे जर रमेश सावळकार सारको मनीस म्हणजे ह्या डिप्रायव कम्युनिटीचे हीत प्रोटेक्ट करपा खातीर जर तो जर गोंयाक बॅलन्स करपा खातीर आसा न्ही जर हांव जर जायत न्ही तातूंत म्हजो दोश कितें तुमकां जाय सर काणकोणा रिजर्वेशन जालें तुमकां जाय अरे हांव आनी पळय हांगा म्हाका जाय म्हणून मुख्यमंत्र्याक जाय म्हणून जे आसा न्ही ते रिजर्व जावंक शकना तातूंत नॉर्म्स जे आसा न्ही की नॉर्म्स अशें आसा की गोंयांतले 10% जर पॉप्युलेशन आसल्यार जायत न्ही जाल्यार तातूंतले पयले नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 आनी नंबर 4 हे कोण ठरयतलें इलेक्शन कमिशन एज पर सेन्सस. Meanwhile, following a crucial meeting with Chief Minister Dr. Pramod Sawant, ST leader seeks an immediate appointment with Home Minister Amit Shah to discuss the ST reservation bill before 11th June. मीटिंग आशिल्ली तुमची सो कितें डिस्कशन जालें आनी जो रिजर्वेशन आसा ह्या दिसांक मरे रिजर्वेशना संदर्भात तो विशय मातसो हॉट आसा आनी त्या संदर्भांत जे आसा न्ही आमचो एक विशय चालू आशिल्लो जे फाटल्या म्हणजे प्रेरणा दिसा निमित्तान जे आसा न्ही त्या दिसाचो तो विशय करूं येतलो त्या दिसाचें आमी सांगिल्लें त्या दिसा मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आमी मेळून आमी आमचे गृहमंत्री अमित शाहजी मेळटले पण थोडोसो डिले जाल्लो आसा त्यामुळे लोकांनी एक विशय तर जातलो काय न जातलो हाजी चर्चा चालू आसा तुमकां खबर आसा ते विशय सोंपतलो म्हणटो पण आज आमी आमचे पार्टीच्या दृश्टीन विचार केल्लो जायत आमचे अध्यक्ष हे सगळे हायर सकयल म्हणून तांकां मेळिल्लें आसा आनी तांकांय निवेदन दिलें आसा अपॉयंटमेंट जी आसा ती बेगीन घेवची आनी आज आमी आत्ताच मुख्यमंत्र्याक आमी म्हणजे सगळे लिडर मेळ्ळ्या इतल्या खातीर हांव आयले की जी अमित शाह बरोबर जी मिटींग जावपाक जाय जे डायरेक्शन इलेक्शन कमिशन वचपाक ते ताबडतोब जावची आनी ती मिटींग फिक्स करची हें सांगपाक मिटींग 11 तारखेच्या पयलीं केन्नाय जावंक शकतली. Like, subscribe and get notified.